घेऊन कुर्सचे कुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घा दिवया कित्याक म्हळ्यार आज वर्तो दीस आमचो जावन आसा. तशेंच म्हज्या मगाच्यानो आज सिराक चॅप्टर 2 वर्स 8 उतार देवाच्या आज आमकां म्हणटा की सर्वेस्परा बियातेले न्हू ताच्या काकोतीचे बरवोस दवरा. सर्वेस्पराक बियातेले न्हू ताच्या काकोतीचे बरवोस दवरा आनी तुमचें इनाम तुमकां चुकचें ना. परतून पळया सर्वेस्परा बियातेले न्हू ताच्या काकोतीचे बरोसो दवरा आनी तुमचें इनाम तुमकां चुकचें ना. आज प्रत्येक तरान ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे तर आमकां जाण एकल्या म्हणटा की सर्वेस्परा बियातेले न्हू ताच्या काकळुतीचे बरोसो दवरा. आज म्हज्या मगाचे न्हू आमी मागूंक जाय त्या सोम्याची काकूत देनपारां मागता हांव पळय हर एक देनपारां 3 ते 4 पिडेन वळवळ त्या खातीर मागूंक जाय आनी त्याचे काकूतीचे बरोसो दवरन हर एक दीस आयचो आमी आराम करता आसतना सोम्या तुज्या काकुतीचेर आज हांव बरवोसो दवरता. तुजी काकूत म्हजेर म्हज्या भुरग्यां बाळाचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सर सान्याचे देवय तुज्या दैवीक शक्तीन आमकां भर म्हणून ह्या गायना द्वारे आमी जाणेकले सांगाता म्हणून ह्या वेळार भक्त सोम्या नियाळटा नाव तुझे सोम्या वाकळटा. भक्त सोम्या नियाळटा नाव तुझे सोम्या वाकळटा. सोम्या भक्त सोम्या नियाळटा नाव तुझे सोम्या वाकळटा. वैभव तुझो हांव सदा न्हिदका सयता. हालेलुया गावन तुका हांव हसिता. वैभव तुझो हांव सदा न्हिदका सयता. हालेलुया गावन तुका हांव हसिता. हालेलुया गावन तुका हांव हसिता. भक्त सोम्या नियाळटा नाव तुझे सोम्या वाकळटा. भक्त सोम्या नियाळटा नाव तुझे सोम्या वाकळटा. सकाळी त्याच्या मगाक आमी नियाळया त्याचे नांव आमी वाकणया
ताका स्तुती करया, ताका वंदी आनी दिन वाचुया. हांगासली 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया, ताका आमी आराधन करया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. टेस्टामनी दिमगळ आयकिल्ल्याक हांव सूख मागतां. हांव बॉम्ब येतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची सक्स दिवंक शेतां. म्हज्या पुताक ऑल ऑफ सडन 4:30 म्हणसर शुगर वाडली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें. ताणें म्हाका मागता म्हळें आनी देवाचें उतर म्हाका दिलें. हांवें रिपीट केलें आनी म्हज्या पुतांनी रिपीट केलें. ताजें शुगर नॉर्मल आसा. आनी दुसरी सक्स, म्हज्या पुताचें दोळ्याचें ऑपरेशन आसलें, तेंय बऱ्या रितीन जालें. हांव देवा काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या जिवितांत देवान मस्त आजापां केल्यांत. हांव देवाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी थँक्यू जिजस, लव यू जिजस, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. आनी प्रकाश ब्रदरा खातीर आनी ताच्या टिमा खातीर देव बरें करूं म्हणटा. हांव ऑस्ट्रेलियांतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या डॅडीची टेस्टिमनी दिवंक शेतां. डॅडीक ब्रेन स्ट्रोक जावन डॅडीचें कंडिशन मस्त क्रिटिकल आसलें. फायनली डॉक्टरान म्हणलें इमिडियटली सर्जरी करचें म्हूण. आमी देवाचें उतर कंटिन्युअसली रिपीट करनाल्या. देवाचे दयेन सर्जरी बऱ्यान जावन आतां डॅडी स्लोली रिकवर करन आसा. येदे व्हडले अजब केल्ले दुनिया देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच दुसरी टेस्टिमनी म्हज्या नवऱ्याची हांव दिवंक शेतां. ताचे डिपेंडंट विजाक घालून आमी राखतली हांव. एजंटान म्हणलें डिपेंडंट विजा एप्रूव करूंक एटलिस्ट 8 months जाय म्हूण. पूण देवान 2 म्हयन्यां भितर ताची विजा एप्रूव करून दिल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां जेजू क्लाब, जेजू महिमा, जेजू स्तुती, जेजू आनंद, जेजू हालेलुया. जण एकले सकाळच्या वेळार प्रत्येक तरी 5 भासोणी आमी जण एकली भावार्थान आनी विस्वासान उसार म्हणया. साम चॅप्टर 51 वर्स 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा, एक नवो तीरत्म म्हजे भितर घाल. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29. म्हजो जूत तुमचे खांद्यार दिया आनी मुझे लागचे शिका, कित्याक हांव बळ्या आनी कालत्या काळजाचो, आनी तुमकां समाधान मेळटलें. आयझाया चॅप्टर 30 वर्स 18. पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. तुमची काकूट करूंक तो उठता, कित्याक सर्वेस्पर न्यायनितीचो देव, ताचेर भरवसो दवरता ती सुभागी. साम चॅप्टर 94 वर्स 14. सर्वेस्पर आपल्या परचेक सोडचो ना, आपल्या दायजाक तो सांडचो ना. साम चॅप्टर 57 वर्स 1. म्हजी काकूट कर देवा, म्हजी काकूट कर, कित्याक हांव तुका शरण येता. विघ्नां सोंपसर तुज्या बाकाड्याच्या सावळेन हांव आसरो घेता. प्रत्येक तरांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. तर जेजूक आज आमी अर्गां दिवया. My name is Agnes and I would like to give 3 testimonies. We have lived in UK for a while now and were finding very difficult to buy a house. So in November 2021, I sent a petition to Brother Prakash and his team to send me a word of God. In August 2022, we have managed to buy a house much bigger than our expectations. And unexpectedly, before buying the house, I too managed to get a new job with very good salary, close to my home, and with flexible working conditions. The whole process of buying the house went very, very smoothly. My second testimony. On 26 December 2021, my parents were traveling back to India from UK. Requested for word of God, and parents reached safely and even got out of the airport much quicker than expected. In June 2022, my parents were traveling to UK and in-laws traveling back to India. The same time, there was political unrest in Mumbai and chaos at Heathrow Airport due to staff strike. I sent a prayer request to Brother Prakash and team. They sent me a word of God. By God's grace, both of them had nice and safe journey. I would like to apologize for delaying in giving testimony. I would like to thank Brother Prakash and team for bringing us closer to God and knowing that there is nothing impossible without Him. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia, alleluia. म्हजें नांव फ्लाविया. हांव कुडीयाळतावन उलयतां. 1 month पयलीं म्हजे घुमटी लागीं एक गुळो आसलो. आमी डॉक्टर लागीं गेलीं. डॉक्टरान सांगलें ते गुळो काडी जाय, नातर परतून जीव जावचे आसा. आमी भियान दुसरे डॉक्टर लागीं ओपिनियन घेवंक चिंतून अपॉयंटमेंट घेवन गेलीं. ताणीं एंटीबायोटीक इंजेक्शन सुरू केलें. तातूंत समाज जावं ना.
हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव सदां मागून आसलें. इंजेक्शन नान समा जावना. परतून डॉक्टर लागीं गेलें. ताणें सांगलें फाल्यां सकाळीं ऑपरेशन करीचें ना तर कश्ट जाता म्हूण. हांव सगळें भियेलें. परतून ब्रदराक मेसेज केलें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिली. हांव सदां रिपीट करन आसलें. ऑपरेशनाक गेलें. ऑपरेशनाक बरे तरेन जालें. हांव आतां बरें आसां. अर्गान जेजू होगलाब जेजू म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदराक आनी तांच्या टिमाक सक्टांगी हांव बरें करूं म्हूण मागतां. जेजू तुमचे दाराळ आशिर्वाद करून दी आनी तुमी करची सेवा सगळ्या संवसारार वडोवन दी म्हूण हांव मागतां. वेळ करून टेस्टमनी दिल्ल्याक हांव जेजू लागीं बोगसाणें मागतां. अर्गान जेजू होगलाब जेजू हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. ह्या सकाळीच्या वेळा मोठव्या नियाळाक आमी हे जाता आसतना म्हज्या देवाचें उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 19 वा अपुर्बायेचें उतर आमी आयकुवें घडी आमी. म्हज्या मोगाचें न्हू तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचें न्ही. बिलकुल फारीकपण घेवचें न्हय. आज आमकां देवाचें उतर म्हणटा की म्हज्या मोगाचें न्हू म्हज्या लागीं आसल्या न्हू. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 म्हणटा की हांवें तुमकां विसरून काडला तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना. आज कितें दिवचें तुमकां कशें चलयचें कशें मुखार व्हरचें आज तुमकां कितें आदाराक गरज आसा हें सगळें हांव जाणा. त्या खातीर तो जेजू म्हणटा की म्हज्या मोगाचें न्हू. जण नेकल्यांक ह्या सकाळच्या वेळा हे मागणें आयकतल्या हर एकल्यान देवाचें उतर म्हणटा की म्हज्या मोगाचें न्हू तुमी फारीकपण घेवचें न्ही. आज रिवायंज आमच्या जिवितांत जावं आज कोणाचोय बदला घेवन चिंतला जावं घोवाचो जावं बायलेचो जावं भावाचो भयणेचो शेजाराचो कोर्टान केस घालून जावं आज खंयच्याय रितीर आमी रिवायंज घेवंक चिंतला जावं म्हज्या मोगाचें न्हू बापूरबायची घडीत हांव तुमच्या मुखार एक दवरतां. म्हज्या मोगाचें न्हू एक भयण म्हाका म्हणा लागले की ब्रदर हांव 3 ब्रेस्तरां हांगा मागण्या येवन आसा. कंटिन्यू 3 ब्रेस्तरां. ह्या ब्रेस्तरां हजारांनी भाव भयणी हांगा मागण्याक हजर आसली. म्हज्या मोगाचें न्हू ही भयण म्हणा लागली ब्रदर हांव 3 ब्रेस्तरां हांगा मागण्या येवन आसली आनी प्रत्येक तरां म्हज्या जिवितांत घडले एक अजाप हांव तुमच्या मुखार दवरतां आनी ते तुमीच साक्षी दिवंक जाय. आनी भयण म्हणा लागली की ब्रदर हर एक दिसा कित्याक म्हणल्यार हांवें एक 5 लाख म्हज्याच इश्टाक दिले आनी जेन्ना ह्या व्यक्तीनं म्हजे पयशे फसयले म्हजे फोन उखलनासतना रावलो तो मात्र न्ही असले संकश्टाच्या वेळार हर एक दिसा हांव शिरापतालें ताका. मात्र न्ही तेजें नांव पाड केलें ताका रावोंक दिवना. मात्र त्या एरियान ताका पळोवंक हांवें दिवंकूच ना रावोंकूच दिवना हांवें. कित्याक तो लास्ट त्या सुवातेर तो घर शिफ्ट कर आनी खंय गेलो जाल्यार हांवें ताका सोडूना. त्या गांवांत ताका फोन करून एन्क्वायरी करून कशें म्हणी हर एक दिसा म्हज्या जिवितांत एकच हट आसता की ताची बदला घेवंक जाय. मग पयशे इम्पॉर्टंट न्हय आसले ताची बदला घेवंक जाय. रिवांज बदला घेवंक जाय. हर एक दिसा ताची बदला घेवंक जाय. म्हाका एकच म्हज्या काळजांत ताण आसली म्हज्या मदीं एकच चिंताप जावन आसा की ताची बदला घेवंकूच जाय हांवें. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरांनी भयण म्हणा लागली की एक दीस ती कठीण पिडेन पडली. अशी पिडेन पडली की तिका कठीण तकलेन फडाफड अशी तकलेन फडाफड की तिका डॉक्टरांतले खंयच्या डॉक्टराक गेल्यार तिका वखद मेळना जालें. खंयच्याय डॉक्टराक वखद मेळना जालें. थोड्या जाणांनी म्हणलें शिरेची पिडा म्हणलें आनी कितें लास्ट आमच्या मागण्याचें लिंक मेळ्ळें आनी ब्रेस्तारा मागण्या आसा म्हणून तें कळ्ळें आनी पयस जावन ती हांगा ब्रेस्तारा मागण्याक आयली. सुमार 4 घंट्याची वाट ती थंय तर हांगा मागण्याक आयली. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या मागण्यांत फस्ट ब्रेस्तारा तिका आपुरबायचे देवाचे उतार मेळ्ळे. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 पळय. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 त्या खातीर हांवें स्टार्टींग ते उतार तुमकां हांवें त्या सुवातेर दिल्ले. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 तुम्ही म्हाका वेचून काडूंक ना हांवें तुमकां वेचून काडला. तुम्ही भायर वचूंक जाय. फळ दीस जाय. उरच्यात असले तुम्ही फळ दिचे. भायर सर वचून उरच्यात असले फळ दिवंक जाय. त्या खातीर हांवें तुमकां वेचून काडला. आज कोणाचें नांव पाड करूंक न्हय रिवांज घेवंक न्हय बदला घेवंक न्हय ना तांचें फारीकपण घेवंक न्हय.
जावं फुडें आमच्या जिवितांत जायती गणितां घडलां. ह्या दिसा म्हज्या मोगाच्यानू आमी फारीकपण घेताली जावंक नजो. ह्या दिसा आमी सगळो हप्तो आमी नियाळूंक जाय. कोणी आमचेर वायट करूं दी, कोणी आमचे विरुद्ध उलोवं दी, कोणी आमकां नाकारूं दी, कोणी आमकां इन्कार करूं दी, आमी हर एक सोम्याच्या हातांत समर्पीत करया. कित्याक ताणें म्हाका आनी तुका विसरून काडला. जर आमचे कोणें आमकां घात केला, वायट केला, तांचे खातीर मागा, आशिर्वादा खातीर मागा. म्हज्या मोगाच्यान देवाचे तर परतून म्हणटा पळय 1 Peter chapter 3:9 वाईटाक वाईट फारीक करिनाका, वायटाक वायट फारीक करिनाकात, अकमानाक अकमान पाटी दिवचे, अकमानाक अकमान दिवचे प्रास, आशीर्वाद पाटी दिया. आशिर्वादा पाटी दिया. परतून पळय, परतून एक वाचचे आमी. वाईटाक वाईट फारीक करिनाका, वायटाक वायट फारीक करिनाका. कित्याक म्हणल्यार जर एकल्यान वायट केल्लें वयस जाला, आमी तांकां वायट केल्लें वयस जाला, ताच्या आनी म्हज्या मदें कसलोच फरक ना. आमी एकच लेवार जाताले. त्या खातीर आज देवाचे तो परतून म्हणटा की वायटाक वायट फारीक करिनाकात. आज जो मनीस वायट करता जाल्यार तूं ताका वायटान फारीक करनाका. ताच्या बदलाक ताच्या जिवितांत आशिर्वादा तूं माग, बेसांवां माग, ताच्या जिवितांत कुरपां मागायचें दिसा. ताणें कितेंय वायट केलें तो नेणा सोम्या वायट देवातावन येना. बरो देव बरें करता हर एका दिसा. Psalm chapter 119 verse 68 म्हणटा की तो बरो त्या खातीर हर एका दिसा बरें तो करता. वायट येवचे देवसरांत देवसराचें मूळ कारण वायट, देवसराची येवजण्यो वायट, देवसराची चिन्नां वायट, देवसराची करण्यो वायट जावन आसा. वायट येवचे फकत देवसरांत देवातान येवचे. बरेपणां, आशिर्वादां, उदरगत हे सगळे देवातान येवचे. आमच्या जिवितांत हर एका दीस आमी चिंतूंक जाय बरेपण येवचें देवातान, वायटपण येवचें देवसरांत. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भयणीच्या जिवितांत त्या दिसा मागण्यान तिका भोगलें की वायट येदो म्हज्या भावाक हांव कर नासा. जावं फुडें ताणें म्हजे पयशे वेले, आज तो कश्टान आसा, ताका दिवंक जायना. आज तो खंयचेय प्रॉब्लम सांपडला, हांवें पयशेचेर चड 90% ह्या भावाच्या जिवितांत वायट केलां. सगळे जिवीत ह्या भावाचें स्पॉयल केलें, कामांतून काडयलें, आनी कितें केलां, सगळें वायट केलां हांवें त्या भावाच्या जिवितांत. ब्रदर त्या मागण्यान गळगळे रडली. मात्र न्ही, त्या भावाक हांवें कॉल केलें आनी म्हणा लागलें की हांवें तुज्या जिवितांत त्याच राती हांवें त्या भावाक कॉल केलें आनी त्या राती हांवें त्या भावाले बॉक्साने मागलें. हांवें म्हणलें की 5 लाख हांवें तुका दिला वय, ताच्यान की वर्त्या रितीन हांवें तुजें नांव पाड केलां, तुजें नांव पाड केलां. म्हाका काळजांत बक्षितू जेन्ना जाता तेन्ना पयशे तूं दी. आज तर हांव तुवें पयशे विसरना, तुज्या खातीर सदांच हांव मागता. हर एका ब्रेस्तरा उपास जर हांव तुज्या खातीर मागता. मात्र न्ही, हर एका ब्रेस्तरा हांव जमत येताली आनी त्या जमतीन तुज्या खातीर मागताली. म्हज्या मोगाचें न्हू ती म्हणाली म्हाका दिवंक जायना ब्रदर टेस्टिमनी तूं दी. कित्याक म्हळ्यार म्हजें जिवितांत वर्तें परिवर्तन घडलां आनी सुमार 3 म्हयने तितून आसती तकलेची फडाफड एका आराधना जेजून कंप्लिटली कान उडयली. आज हांव मस्त फ्री आसा, जायती फ्री आसा. ही पिडा जेजून म्हजे तावन काडला. पण आमच्या मोगाचें न्हू आज देवाचें तर म्हणटा की 1 Peter chapter 3:9 वायटाक वायट फारीक करिनाकात. कोणीय कितेंय केल्यार वायटाक वायट फारीक करिनाकात. अकमानाक अकमान फारीक करिनाकात, पाटी करिनाकात. आज जावं फुडें तुमकां कोणें अकमान केला, तांचे अकमान करिनाकात. तुमी तांचें नांव पाड करिनाकात, तांकां सकयल घालिनाकात, तांचे विशीं गुणगुण नाकात. पण परतून म्हणटा की आज ताच्या बदलाक तुमी आशिर्वादा, आज आशिर्वादा पाटी दिया, आशिर्वादा पाटी दिया. अशें करून आशिर्वादा जोडूंक देवान तुमकां आपोवणें दिला. अशें केल्ल्या द्वारे आशिर्वादा जोडूंक देवान तुमकां आपोवणें दिला. म्हज्या मोचे हांवें म्हणलें बॉक्साण्या विशयां ज्या मनशाक आमी बक्षिता, ज्या मनशाक आमी वायट फारीक करिना, ज्या मनशान आमची कितलेंय नांव पाड करूं दी, त्या मनशा विशीं आमी आशिर्वाद मागता जाल्यार ताच्यान की फस्ट बेसांवां कुरपां तुज्या जिवितांत देव देंवयता. म्हळ्यार तूं देवसरां सकयल घालताय आनी देवाक काम करूं अवकाश करून दिते. म्हळ्यार सोम्या तूं ऊस, सोम्या तुका अर्गा, सोम्या तुका वांकणी, सोम्या तुका दिनवासता. कित्याक तूं राय सोराय सरपदी बापान तुज्या हातान दिला. कित्याक तूंच आल्फा आनी ओमेगा, तूंच आरंभ आनी अंत. म्हळ्यार त्या जेजूक आमी वयर उबारता, जेजूक आमी वयर उबारता, ताचे रास आमी वयर उबारता. त्या खातीर आमी हर एक वेळार चिंतून पळोवंक जाय. झगडे प्रत्येक तरांचें नांव पाड करचें, कोर्टान घालचें. आमी जेजूक सकयल घालूंक नजो.
जेजू वयर उबारूंक जाय, देंवसराक सकयल घालूंक जाय, देंवसराक आमी केदांय जितूंक दिवंक नजो. परतून पळय म्हज्या मगचे न्हू, मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 38 to 39 पळय घडी बरं. दोळ्यांक दोळो आं. आनी दांताक दांत आं. अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां. आयकलां. पूण हांव तुमकां पूण सांगता, हांव तुमकां सांगता, तुका वायट करतल्याक आड रावा नाका. तुका वायट करतले आड रावं नाका. वायट केल्ल्या द्वारे तुजें जिवीत हटूप जाता. वायट कोणी केल्ल्या द्वारे तूं सकयल पडल्या द्वारे तूं परतून वयर येवंक शकताय. पळय म्हज्या मगचे न्हू, जेन्ना साऊल सकयल पडलो, एक पाऊल जावन तो बदलालो, म्हज्या बागेवंस जावन बदलालो. आमी पडल्या वेळार मात्र म्हज्या मगचे न्हू, आमच्या दोळ्यांत दुकां गळ्ळ्या वेळार मात्र म्हज्या मगचे न्हू, आनी एक 4 स्टेप्पां आमी मुखार वचूंक शकता. तुमी पडला म्हणून पडयल्ल्यान तुमी शिराप नाका. पडयल्ल्या आमच्या जिवितान बरें. पडल्या द्वारे तुज्या जिवितान मुखार वचून तुका अवकाश मेळटा. कोणी तूं केंडल्या द्वारे तुज्या जिवितान रेस जावंक तुका अवकाश मेळटा. म्हज्या मगचे न्हू, तुमच्या जिवितान कितलेय जिवितान हांव पळोवन आसा, कितले बावडीन म्हणलें आसा म्हाका, ब्रदर म्हाका ताणें अशें केलें, हांव शांत रावलो. आज देवान म्हाका उंच उबारला, देवान म्हाका सोडून घालूंक ना. त्या खातीर देवान म्हाका सोडून घालूंक ना. हें उतार तुमच्या तोंडांतल्यान येयचें जाल्यार तुमी शांत रावूंक जाय. वायटाक वायट फारीक करचेत आसली आमी कोणीय जावंक नजो. जावं फुडें आमच्याच कुटुंबांत घोवान बायले ह्या दोगांयच्या जिवितान वायट फारीक करचेत आसली आमी जावंक नजो. त्या खातीर कोणीय वायट करता जाल्यार वायट फारीक करनाकात. शांत रावा. देव काम करूं, देवाक काम करूं अवकाश करून दिया. देव खंडीत जावन तुका आज न्ही फाल्यां न्ही परवा उंच उबारतलो. तुजी शांतताय तुज्या जिवितान वर्ती जाताली. तूं कितले शांत रावताय 10% वयर तुका देव उंच उबारतलो. तसो देव ह्या दिसा तुमकां आशिर्वादांनी भरूं दी, बेसांवांनी भरूं दी, खालतिकायचे आनी प्रत्येक तरां वर्ते देणे तुमकां जणकल्या फाव करून दी म्हणून आज हे माग्या मोगाळा जेजू. आज प्रत्येक तरां आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. आमचो आत्मो चिन्ना कुडकुडीचे सर्विश्व तुज्या मुखार उबारता. सोम्याची सो आमी कोणी फारीपण घेवचेत आसली जायना जावच्याक, तुज्या मोगा लागीं एक जावं रावचेत आसले जावंक आमकां जणकल्या कृपा बळ सकत लाभय. जेजू आज प्रत्येक तर आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोण आयसीयूत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरणाचे तरेन आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, कोण काम सोदूंक वयते आसा, कोणाक काम ना, आज रिणांत आसात, कश्टान आसा, ह्या जणकल्या बाबडीची काकूत कर. तुज्या भाग्यवंतांनी अमोलीक रक्तान जणकल्या नितळ कर. आशिर्वाद आसा आम्हा सर्वांचेर आमचेर वळून येवं दी. आशिर्वादाचो पावस जणकल्यांचेर आमचे देवय म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. विशेष मांडावळ आसतली 26 जानेवारी म्हळ्यार ह्या सबरेस्तरा सांजे 6:15 वरां पर्यंत मीस आनी विशेष आराधन येया आनी सोमेचे दैवी सत्तेक आमी अनुभव करया. तशेंच फेब्रुवारीच्या 5 तारखेर गॉस्पल बँड आसतले सांजे 10 वरां पर्यंत एकामेकाक सांगा आनी ओपन आसतले तरणाट्यांक आनी तुमकांय आनी सोमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. तशेंच 4 टेस्टिमनी परत आमी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर प्रकाश. म्हजें नांव जसंता, हांव लंडनांतल्यान उलयतां. म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशिता. म्हज्या भावाचे बायल 2022 ऑगस्टांत आफ्टर डिलिव्हरी एक्सपायर्ड जाली. सो तिचे न्यू बॉर्न बेबी तेचे मम्मीच्या घरा आसलेली. सो ते सेफार आमच्या घरा मँगलोर येवन पावल्यार पुरो म्हणून हांव मागून आसली. सो हांव केन्नाय ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकतां आनी ताणें दिल्ले हर एक वर्ड हांव त्या दाडा रिपीट करनासता. सो म्हजे भावाचें चेडूं सेफार मँगलोर येवन पावलें आनी तशेंच म्हजें चेडूं 2 वर्साचें चेडूं तें ताणें 3 सेव भुजिया ते ताच्या नाकार घाल्लेले ताणें. ते आपआपशे उदा जावन गेल्यार बापा हांव तुका देवाक हांव टेस्टिमनी दिता म्हणून सांगलें. सो तो म्हज्या चेडवाचें तें कांय बादाक जायनासतना ताच्या नाका भितर कितेंच बादाक जायनासतना से आपआपशे उदा जावन गेले. सो थँक्यू जेजस, थँक्यू ब्रदर प्रकाश, कित्याक तुवें दिल्लें तें हर एक वर्ड ऑफ गॉड आमी तेन्ना रिपीट करता. हांव केन्नाय म्हजे तोंडार केन्नाय साम 46:7 आनी निर्गमन 14 हें सदांच म्हज्या तोंडार केन्नाय रिपीट करता. वायल आय एम कुकींग आनी तेशी शॉपिंग करतना खंय गेल्यार हांव ती वर्ड रिपीट करनासता. सो थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी टीम आमचे खातीर प्रे केल्ल्या खातीर.
आनी तुमकां देवाची भरपूर आशिर्वाद मेळोन म्हणून आमी मागता. म्हजी फूल फॅमिली मागता. तशेंच प्रेज यू जेजस, थँक्यू, हालेलुया, हालेलुया. I'm Anita D'Souza from Vasai, would like to give my son's testimony. First of all glory and praise to God. I'm sorry for giving this testimony late. My son was engrossed too much on mobile and on other social media due to COVID, which was not concentrating on his studies. We were tensed and worried, and we didn't know what to do. We put our petition to Brother Prakash and we got the word of God. We continuously started repeating the word of God and actively took part in all the prayer services, morning and afternoon. After a week, I could see the changes in him and started slowly moving towards the studies. Also, my son had appeared for JEE and CET exam, but he did not score good marks in JEE. He scored good marks in CET. He wanted to pursue his study from IITs, but because of poor results in JEE, he could not get into IIT. My son wanted to take a break and reappear for JEE this year. We were all tensed because he was not listening, not ready to apply for colleges in Mumbai. So we put a petition to Brother Prakash and received the word of God. We began repeatedly repeating God's word. Now he got admission in better college and he is attending the college regularly with active participation. I thank the Lord for his wonderful blessings on me and my family. Also, I thank Brother Prakash and Divine Mercy entire prayer group for praying for us. May the Almighty shower his countless blessings on Brother Prakash and his team. Alleluia. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव आयवान डिसोजा. हांव दुबयतावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. तशेंच टेस्टिमनी दिवंक गळाय केल्ल्या पासत बोगसणे मागतां. हांव ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान वेकेशनान वचोंक आसलें आनी तशेंच ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान म्हज्या कुटुंबा सांगाता वेलंकणी वचोंक आसलें. ह्या पासत ब्रदर प्रकाश कडेन हांवें पिटिशन घाल्लें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करतत आसलो. अशें म्हजें ऑक्टोबरचें वेकेशन आनी वेलंकणीचें पॉयंट बऱ्या रितीन जालें आनी चिंतिनासतना चड कामां बऱ्या रितीन जालीं. ह्या पासत हांव देवाक अर्घ दितां. तशेंच म्हज्या पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या पंगडा देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रेमंड. देवान म्हाका केल्ल्या उपकारांक हांव अर्घा दिवंक आनी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. चडो जाल्ल्याक हांव माप मागतां. पयलीं जावन म्हजो व्हडलो पूत ह्या ऑनलायनीच्या क्लासीन अमती 2 वर्सांनी सगळो बिगडल्लो. ताका नाका जाल्ले नॅगेटीव थॉट्स येताले. राती न्हीद पडनासली. शिकप ताजें तकलेंत वचनासलें. ह्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड जोडून घेतलें. दुसरें म्हजी पतीन तिजे एका गुप्त जाग्याचेर मांस वाडोवन तें जाता तितल्या बेगीन ऑपरेशन करूंक डॉक्टरांनी सलाह दिल्ली. आमी ह्या गांवांत मस्त ट्राय केलें. ह्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाचें पेटिशन घालें आनी वर्ड ऑफ गॉड जोडून घेतलें आनी तिजें ऑपरेशन गांवांत सक्सेसफुली जालें. तिसरें म्हजो निमाणो पूत जुलायच्या एंडाक स्किनाच्या प्रॉब्लेमान आमती मस्त व्हडलो. ताजी स्कीन एकदम प्रॉब्लेम जावन ताका आमी एडमीट करचें पडलें. ह्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक आनी तशेंच म्हज्या सगळ्या फ्रेंड्सांकी हांवें पेटिशन घाल्लें आनी इतलींय म्हजी प्रॉब्लेमां म्हजी हे सगळें सारकें जालां.
येदे व्हडले उपकार केल्यार देवान धन्य देवाक हांव अर्घा दितां. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जिजस, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज यू जिजस. आनी आमकां सदांच मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा.